हेर राज्यांतले बस स्टँडाचें निरीक्षण करून थंय मेळिल्ल्यो सुविधा जाणा जावन घेतल्यात. गोंयांतूय अश्योच सुविधा आसलेले बस स्टँड बांदतले, कदंबा महामंडळाचो चेअरमॅन उल्हास तुयेकारान म्हटलां. कदंबा येरादारी महामंडळान वास्को, मडगांव, म्हापसा, पणजे अशा बस स्टँडाचे सोबितीकरण करपाचें थारायलां. आता हे बस स्टँड PPP तत्वार दुरुस्त करचे काय सरकारी नियंत्रणा खाला दवरचे हेचेर चर्चा चल्ल्या. त्या जाग्यांचेर अत्याधुनीक बस स्टँड पळोवपाक मेळटले, उल्हास तुयेकारान सांगलें. खुबशे अशे बस स्टँड आतां सध्या आमी वास्कोचो बस स्टँड ऑलरेडी आमी घेतला आनी तो बरो मॉडर्न बस स्टँड जातलो. त्याच प्रमाणे मडगांवचो बस स्टँड आसतलो, पणजेचो बस स्टँड आनी वास्कोचो बस स्टँड ह्याय तिनूय बस स्टँडाची आमची बरें आमचो मॉडर्न बस स्टँड जावपाक जाय. तो खातीर आमचो प्रयत्न आहा आनी सरकाराचो प्रयत्न आसा आनी त्या खातीर तेच्या खातीर उलोवप चालू आहा. म्हणजे PPP मॉडल दिवपाचो काय सरकारान करपाचो हेजेर उलोवप चालू आसा आनी म्हाका दिसता हे तिनूय बस स्टँड बरे करपाची खूब गरज आसा. कारण बाकीच्या स्टेटींनी पळयता ते बस स्टँड अशे बरे आसता सगळे, तेजे सगळी फॅसिलिटी आसता. त्याच पद्दतीचेर आमचे गोंयच्यो बस स्टँड मेजर वास्को आसतलो, मडगांव आसतलो, पणजे आसतलो, म्हापसा आसतले बस स्टँड आमी बरे मॉडर्न बस स्टँड करपाचो प्रयत्न आसा. कितें आसतलें आमचे मेन म्हणल्यार थंय तुमकां शॉपास आसतली, ऑफिसां आसतली, जावं तुगेले मिनी थिएटर आसतली. अशे खुबशे तेजेर जे कितें बस स्टँडाचेर लोक जर खूब वेळ उरले जाल्यार तांकां एंटरटेनमेंट जावपाक जाय, त्या खातीर थंय सिस्टम आसतली. अशे विविध थंय हे आसता बस स्टँडाचेर बाकीच्या स्टेटींनी आहा तशें ते सगळे थंय सर्वीस थंय मेळटली. हांगा इतली प्लेस आसा फायनल कितें जावना अजून, तेच्या नंतर आमी डिटेल्स सांगपाक शकता. त्याच प्रमाणे आमी आमचें जे मेन ऑफिस आहा पर्वरी तें आमचें एक हावजींग बोर्डाच्या फ्लॅटान जर आसलेलें खूब वर्सां जालीं, तें सुद्दां आमी आतां नवें ऑफिस आमचें सेंट्रल वर्कशॉप पर्वरी आहा थंय आमी बरें सुजनाचो आमचें ऑफिस आसतलें आनी थंय हॉल आसतलो. अशे तरेचे आनी थोड्या दिसांनी तेजें टेंडर जावपाचें जे आमचे दिसुडा मार्फत तें काम सुरू जातलें. हें जालें फाटल्या दिसांनी ते कितें रस्ते बी डॅमेज जालेले ते फोटोज बी काडले कितें अर्जंट आमी. सो आमचे ऑनरेबल PWD मिनिस्टर दिगंबर कामतीन ते इमिडिएटली करून घेवन करपाक लायले आनी करून घेतलेली आसा. अशें बसपाचें पॅसेंजराक त्रास जाता तांकां फॅन ना आतां गरमी सगळे हय. ऑब्वियसली तेजेर विचार करून आमी फॅसिलिटी ज्यो कितें दिवपाकूच जाय आमी दितले. तेन्ना आमी बस स्टँड हो आसा आमचो कदंबा आमचो चलता सारको आमच्या सरकाराचेर डिपेंड आसा. आमी पळयता की आमच्यो बसी आसतल्यो जावं आमचे बाकीचे कितें बस स्टँड रिन्यूड करपाचे सगळे आमचे सरकाराच्या अनुदानाचेर चलता. जे कितें आमचें अर्निंग आहा डे बाय डे त्या अर्निंगाचेर आमचे आमी पार्ट्स आसतले, पयस रिपेर आसतले, जावं आमच्यो टायर्स आसतले, जावं बॅटरी आसतल्यो, तर विविध ज्यो बसीन ज्यो कितें लागता तो सगळो खर्च आमचे रेव्हेन्यू जो जाता आमचो डे बाय डे तेजेर चलता आमचो. फकत आमकां पगार जो आसा आमी जर बसी नव्यो घेवपाच्यो तो सगळो सरकाराचेर आमी डिपेंड आसा आनी सरकार वेळोवेळी ती आमची मदत करता. कारण ही एक सेवा हितून प्रॉफीट लॉस न पळयता आमी सेवा दिवपाचो प्रयत्न करता. कारण ट्रान्सपोर्ट सिस्टम बी बरी आसपाक जाय स्टेटीन, लोकांक वेळेवर टायमार कामार पावपाक जाय, हेचो आमी सदांच काळजी घेता. बायलांक माननीय मुख्यमंत्र्यान म्हटलेलें की जे इंडस्ट्रीन महिला आसता आनी कितें आसता तांकां सुद्दां खंय तरी कन्सेशन आसपाक जाय, ताका फ्री दिवपाक जाय, हेचेर सरकाराचेर विचार करतलो आनी म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्याचो हेचेर विचार आसा करून दिवपाचो.